Hello students. So question number 5 from the unit Heron's formula for class 9. So here information given. If the three sides of right triangle are 30 centimeter, 30 centimeter and 48 centimeter. Find the area of triangle by using Heron's formula. So three sides दिले triangle चे 30, 30 and 48. Okay, so three sides given asa tumka. So find the area of triangle by using Heron's formula. So answer जी first side आती 30 बरेच, other side 30 and C side 48 centimeter. Okay. So आता आम्ही first जर आम्ही area of triangle find करपाक गेले by using Heron's formula. त्याला formula semi perimeter minus A, semi perimeter minus B, semi perimeter minus C. सो आता आमकां हांगासर पयलीं सेमी पेरिमीटर काडपाक पडलो कित्याक ए बी सी ची व्हॅल्यू आमकां तिनूय गिवन आसा. आतां गिवन ना सेमी पेरिमीटर. सो सेमी पेरिमीटर फायंड करपाक फॉर्म्युला ए प्लस बी प्लस सी अपॉन 2. सो तिनूय सायडाची टोटल कराच 30 30 प्लस 48 डिवाइड बाय 2. सो 30 30 60 प्लस 48 102 येईल. ओके. सो हांगासर 102 डिवाइड बाय 12. So your answer 2 5 are 10, 2 5 are 10, 2 4 are. So your answer 54 centimeter. Okay, so semi perimeter तुमचा 54 येलो. आता answer for as per जे condition आते put करा. Semi perimeter 54 centimeter again minus A. A ची value 30, 54 minus B 30 again and 54 minus 48. So now 54 into 54 minus 30, how much? 24. 54 minus 30 again same 24 and 54 minus 48 6. आता यांचे फॅक्टर्स काढाच. सो यांचे फॅक्टर्स काढतले आम्ही पॅच. सो रफ वर्क यो. सो 2 4 आमले 2 स्टार्ट करा. 2 2 जा 4, 1 कॅरी 2 7 जा 27 और 2 च्या टेबलान येवसना 3 च्या 3 9 जा 3 3 जा 3 1 जा. सो हेजे फॅक्टर्स बरे 2 into 3 into 3 into 3 3 टाइम्स येईल. नेक्स्ट 24 चा फॅक्टर 2 12 2 6 2 3 जा 3 1 जा. सो 2 into 2 into 2 into 3 अगेन 24 चा तुमका काढून जाय. सो सेम तुम्ही हो बरोवंक शकता. हो काढला तोच 2 into 2 into 2 into 3 आणि 6 चा 2 into 3 येतलो. ओके. सो हे कंटिन्युएशन. सो आता पेअर करा. जे पेअर जातले ते स्क्वेअर रूटाच्या बाहेर येतले. ओके. सो पेअर हो 2 हे 2 येयलो. सो बाहेर येयला हांगा. यांचो एक पेअर जालो. एकूच घेवप. मागीर 3 पेअर्स हांगासर पेअर जाता. सो बिलो असो अंडरलाइन करा. सो क्लियर जातले तुमकां. ह्यो पेअर एक जालो. ह्यो एक पेअर जालो. ह्यो एक पेअर आणि ह्यो. सो सगळ्यात नंबर पळय आउटसाइड द स्क्वेअर रूट येयले. ओके. सो आता हांगासर तुम्ही जर मल्टिप्लाय केले. सो हे सगळे नंबर्स तुम्ही कितें कराच मल्टिप्लाय कराच. सो हेजे आन्सर जे आसा ते मल्टिप्लाय केले का तुमकां 432 सेंटीमीटर स्क्वेअर. हे सगळे मल्टिप्लाय कराच. सो तुमकां आन्सर 432 सेंटीमीटर स्क्वेअर हो आन्सर येतलो. थँक यू.